हाचेर सगळ्याक हाजीर आशिल्ले मानेस चड करून सगळ्यांचो भोगाचो आदलो मुखेलमंत्री बाब चर्चिल हालेमाव आनीक सगळे मानीस हांव मातसो बेगीन उलयतां कित्याक म्हाका एक म्हजे मतदारसंघान फंक्शन आहा आनी थंय पावपाक जाय. आतांच एक इनॉग्रेशन आहा. पयले सुवातेर सगळ्यांक गोंय घटक राज्य दिसाची परबीं हांव आवडयतां. गोंय म्हणटा तें घटक राज्य जावपाक आमच्या देशान जी राज्यां आसात ही राज्यां लिंग्विस्टीक बेजिसाचेर जाल्लीं आहा. सो दर एक राज्य नवें 25वें राज्य जालें भारताच्या घटनेन आमकां एक्सेप्ट केलें जाल्यार हें कोंकणी भाशीक राज्य म्हणून एक्सेप्ट केल्लें म्हणूनच तें आमकां घटक राज्य मेळ्ळें. हें आमी क्लियर पयलीं समजूंक जाय. पयलें ऑल इंडिया कोंकणी साहित्य आनी संस्कृतीक महासंमेलन घडोवन हाडपा खातीर ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचें हांव अभिनंदन करतां. आमची भास, आमची वळख, आमी सगळे एक. आतां हेमाबाईन येदो व्हडलो टेम्पो फुडें वयर व्हेलो आनी मदींच म्हणपाक लागलें आपूण वचत तुका खंय वता कोण सोडना तुका इतले बेगीन. हें आमी सगळें करूंक जाय. जें कितें जावंक ना तें झगडून घेवंक जाय आनी मागीरूच आमी वचपाचें. आमी इतले बेगीन सरदेसाय वचनात. सो एक म्हणल्यार हो तुमचो स्लोगन आहा, आमची भास, आमची वळख, आमी सगळे एक. कोंकणी बगर खंयच्याच भाशेक गोंयांत सुवात ना. हांव हाजेर चड फुडें वचूंक सोदना. हें इतलेंच आमी ऑफिशियल लँग्वेज एक्टानूय बी ज्याच्या खातीर चर्चिलान व्हडलें एजिटेशन केलें, सगळे कोंकणीवादी लोक भायर आयले आनी कोंकणी राजभास जाली. तातूंतल्यान एक क्लियर कट जालें की कोंकणी बगर खंयच्याच भाशेक गोंयांत स्थान ना म्हणून. आतां ही कोंकणी भास म्हळ्यार कितें? हेमाचे कांतराचे भशेन आमी सगळे उलयता ताजेर. सगळे गोंयकारांक एक करपी ही कोंकणी भास. आमकां सपनां पडटा कोंकणींत, आमी झगडटात कोंकणींत, आमी देवा कडेन मागणी घालतात कोंकणींत. सो ही भास आमकां सगळ्यांक एक करता. द लँग्वेज, द मिडियम दॅट युनायट्स गोवन्स इज कोंकणी. आतां ऐतिहासीक कारणां खातीर गोंयचो कोंकणी मनीस हो कर्नाटकान नाजाल्यार केरळान नाजाल्यार महाराष्ट्रान पावलो. आतां देशाच्या विंगड राज्यांनी कोंकणी भाशेची शैली म्हळ्यार केरळी नाजाल्यार मंगळुरी नाजाल्यार कारवारी नाजाल्यार आमची साश्टीकरांची नाजाल्यार अंत्रुजी, बार्देजी अश्यो आदी खूब शैल्यो आसात. आनी लिपी आसात. देवनागरी, रोमी, कन्नड, पर्सो अरेबीक ह्यो वेगवेगळ्यो लिपी आहात म्हळ्यार स्क्रिप्ट आसात. आमी सगळे शैलींक आनी लिपीक तांकां फावता ते सगळे अधिकार, लिगल अधिकार मेळपा खातीर सांगातान वावरपाची गरज आहा. सगळ्यांचो एकवट हाजे खातीर जाय. कोंकणी भाशेची उदरगत आनी कोंकणी मनशाक एकठांय हाडपाक हे संमेलनाचो उद्देश आसा. आतां फाटल्या वर्सांत आमी पळयतात की गोंयांत धार्मीक दुस्वास जाता. म्हणल्यार कोण तरी भायल्यान येता, गोंयच्या सायबाचेर उलयता आनी ताका सरकारान हाडिल्लो आसता. हें आमी सारकें एक पॅटर्न आमकां दिश्टी पडटा. पूण हिंदू आनी क्रिस्तांव आनी गोंयचे मोयर एक रावले म्हणूनच गोंय मुक्त जालें, म्हणूनच ओपिनियन पोल जिखले, म्हणूनच कोंकणी राजभास जाली, म्हणूनच आमकां घटक राज्य मेळ्ळें. आनी साबार आंदोलनां
आमी सगळे धर्माचे लोक गोंयकार एक आसात म्हणून आमकां जें कितें मेळ्ळां तें आज मेरेन मेळिल्लें आसा. ह्या सरकाराक हें मेळिल्लें नाका आशिल्लें. हो सरकाराचो जे कोण सरकार चलयता तांचो कसलोच रोल नाशिल्लो कोंकणी करपाक, ऑफिशियल लँग्वेज करपाक. चर्चिला बरोबर कोण आशिल्लो, कोण आसलो बाबा कॅबिनेटाक आहा तो, कोण नासलो. तांचो कसलोच रोल ना हे घटकराज मेळपाक, हे ऑफिशियल लँग्वेज जावपाक. आनी ताजे खातीर गोंयकारांनी एकठांय येवचें न्ही म्हणून तांचो एफर्ट आसता. हे आमी क्लियर कट डिजायन इस्टॅब्लीश करपाची गरज आहा. देखून एक कोंकणी समाजाक एकठांय करपाचो एक प्लॅटफॉर्म गरजेचो. आतां रोमी लिपीन शिक्षण, साहित्य आनी कलेचे मळार तांकां फावता थंय सगळे अधिकार मेळपा खातीर आमी सगळ्यांनी वावरूंक जाय. आमी एसेंब्लीनी क्लियर कट स्टँड घेतिल्लो, हांवेंय घेतिल्लो, खूब जाणांनी तो एक्सपेक्ट करूंक नाशिल्लो, पूण आमी स्टँड घेतिल्लो आसा. सो रोमी लिपींतले कोंकणी साहित्य क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी वाडोवपाक आमी वावर करपाची गरज आहा आनी हें करूंक जाय सगळ्यांनी एकठांय जावन. कोंकणी भाशेंतल्यान सगळ्या लिपींतले साहित्य एकमेकांक वाचपाक मेळटलें हाजे खातीर एक सिस्टम तयार करपाची गरज आहा. दीज आर ऑल मॅनिफेस्टेशन. हें जाय पडटा कायद्यान. त्या खातीर पुराय कोंकणी समाज एकठांय हाडपाची जबाबदारी तुमी जी घेतल्या हाजे खातीर तुमकां हांव परबी दितां. तुमचे मदीं एक पूल कसो कोण जाय ही जबाबदारी कोणे तरी घेवंक जाय. आनी चड करून जो एसेंब्लीन आसा त्या मनशांनी ती पूल जावपाची जबाबदारी हांव घेवपाक तयार आहा. आनी आमचे कोंकणी मदीं घडचो प्रश्न कितें आसा जाल्यार घरांतूच तो काबार जावंक जाय. तो रस्त्यार पडून फावना. हें आमी पयलीं तकलेन धरूंक जाय. सो ताजे खातीर कोंकणीचो हांव आसा ते म्हणसर कोंकणी राजभास आनी कोंकणी रोमी लिपीन तिका फावो ते मान मेळपा खातीर हांवें थंय स्टँड घेतिल्लो की लँग्वेज ऑफ रिलीजन म्हणून, म्हळ्यार धार्मीक भाशा. एक 23% गोंयचे जनतेची धार्मीक भाशा, हिका तुमी निग्लेक्ट करूंक जायना. हो म्हजो स्टँड आशिल्लो. आतां तो लिगली हाडपा खातीर आमी जेन्ना बशिल्ले तेन्ना खंय तरी ती एंट्री जावपाक जाय. आनी हो सरकार ते करूंक दिवचो ना. हो दुसरो सरकार जो येतलो ताजे खातीर कोंकणी मनशाचो एकवट जाय. आनी तो कोंकणी मनशाचो एकवट जर जालो ना जाल्यार ही भाशा आनी लिपी तुमी विसरून वता. कांय जावचें ना. हाजे खातीर एकठांय येवप, एकवट आसप हो गरजेचो. सरकार बरे मनशाच्यान म्हळ्यार गोंयकारपणाचो सरकार जर आयलो जाल्यार रोमी लिपीक जें कितें हांवें कमीट केलां तें आमी करपाक आमचे कापाजदाद आसा. हें आमी कशें लिगली करून दिवंक शकता ते पसून सांगूंक शकतात. आनी ताजे खातीर दुसरे सगळ्याचे कितें जे इश्यूज आहात ते आमी स्टेप बाय स्टेप सॉल्वूय करूंक शकतात. सो कोंकणी उरली जाल्यारूच आमी गोंयकार उरतले हें एक सादें कोट आनी हें आमी एक्सेप्ट करूंक जाय. आनी ताजे खातीर म्हाका एक सादी काणी येता. एक मनीस खंय बरो बारीक समाजांतल्यान वयर सरिल्लो, बरे पयशे केले, एक समाजान हुद्द्यार पावलो, ताका 4 भुरगीं आशिल्लीं आनी तो जाणटो जालो. आनी तो मदींच चिंतपाक लागलो हेमा भशेन की आपूण गेलो जाल्यार हें उरतलें सगळें काय म्हणून, हें सगळें जें नांव जोडलां तें उरतलें काय म्हणून, हे 4 जाण झगडटले काय म्हणून. सो ताणें चिंतलें खंय की हे 4 जाणांक 4 बोडयो दिवया म्हणून हातान. आनी 4य भुरग्यांक एक केलें आनी सांगलें बोडयो तोडा म्हणून. सगळ्यांच्यो सोंपेपणान तुटल्यो. मागीर ताणें सांगलें 4य बोडयो एक कडेन बांदा म्हणून आनी आतां तोडपाक ट्राय करा म्हणून. ती तुटूंक जाली ना. सो एकवटान जर आमी कोंकणी समाज रावलो जाल्यार आमकां कोण तोडूंक शकना. आमकां न्याय मेळटलो आनी आमकां न्याय आमी झगडून घेवपाची आमची कापाजदाद आसपाक जाय. हें आज आमी निश्चय करुया आनी एक सारको प्रॉपर हें म्हळ्यार प्लॅन ऑफ एक्शन घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. हें करपाक आमचो कमिटमेंट आसा. हें सांगपाक हांव हांगा आयलां.
हांव मातसो बेगीन वता कित्याक थंय आमचे मतदारसंघान एक व्हडलें फंक्शन आहा म्हाका वचचेंच पडटा. हांव तुमची रजा घेता. सगळ्यांक तुमकां परतें एकदां घटक राज्याची परबी दिता आनी म्हजी 2 उतरां आयकली म्हूण देव बरें करूं.